एक सांगपाक सोदता इम्पॉर्टंट गजाल की जेन्ना आमी सेव कपेलाचे बॅनर लायले थोडी कडेन बॅनर लायले जाल्यार आमकां आतां आमचो सिप्रियान पेरेरा जो आसा जो जेणे लीड घेतलेली तो आतां सध्यान आउट ऑफ स्टेशन आसा बिकॉज आपल्या कामाक लागून भायर गेल्लो आसा तो गोंयच्या भायर आसा सो तेन्ना त्याच्या नांवाचेर एक कोर्ट तेणे एडवोकेटान ह्या बिल्डराच्या एडवोकेटान ताका नोटीस काडला त्याने नोटीस काढला सिप्रियान पेरेराक आमच्या गावच्या एक भुरग्याक नोटीस काढला की तू बोर्ड लायला ते काढ तुवें आमच्या हेचेर ड्रोन कसो मारलो तुझ्या जो तुवें हे बोर्ड लायला ते इलिगल लायला तुवें आमकां डिफेम केला आणि तू आमकां माफी माग पब्लिकली एपोलॉजी कर आणि तू बोर्ड आसा ते काढ आणि ह्या प्रोजेक्टान तुवें कसले स्टेटमेंट दिवपाचे ना कसलेच मेसेज घालपाची ना हे ताका नोटीस काढले ही पळय ही इतल्या पानाची आतां इतल्या पेजीची नोटीस ही गावच्या भुरग्याक कोणाक लागून ह्या मायकलाक लागून हो मायकल न्हिदला मरे म्हणून आमच्या भुरग्याक नोटीस काढल्या गांवांक लागून कोण झगडटा आमचे भुरगे आरजीचे भुरगे झगडटा नोटीसी कोण घेता आरजीचे भुरगे घेता आणि मागीर कितें आरजी कितें करता आरजी तापता कित्याक तापान आतां ह्या बिल्डराक कितें करपाचें सांगा लोकांक विचारता कितें करपाचें कितले सोंसपाचें ही नोटीस सिप्रियान नासलो तेच्या मायच्या हातीन पडली फर्स्ट टायम ताका नोटीस अशी येयली ते मायक कितें जावपाचें ते बायलेक कितें जावपाचें फॅमिलीक कितें जावपाचें येदी व्हडली नोटीस पोवन आमी भियान आहले नोटीसेक असले खूब पयला आमी पूण हेंकां दिसात ह्या बिल्डराक आनी हेंकां हे जे गेमी करतात पळय मेळोन सेक्रेटरी सरपंच आनी हो बिल्डर असले नोटीस धाडून आमी भियातले म्हणून आनी प्रोजेक्ट चालू करपाक दितले म्हणून बाबा सॉरी गोंयच्या साहेबाचो हात ह्या पार्टेचेर आसा गोंयच्या साहेबाचो हात ह्या गांवचेर आसा आनी आमचेर आसा हे विसरूं नाका आमी तुमकां भिवपाक ना तुजे किरण कानोळकार बॉसाक हाड ना निलकंठ हलर्णकाराक हाड नाल्यार टीसीपी राणाक हाड ना सीएमाक हाड हांगा हो प्रोजेक्ट बंद जातलो म्हणजे जातलो मायकलाक एकूच सांगता तुवें ते दीस रिलीजन वयर काडलेले आपूण क्रिस्तांव म्हटलेले क्रिस्तांव जाल्यार तूं येतलो तो बंद उडयतलो आनी जर बंद उडयना ह्या गोंयच्या साहेबाचे कपेल राखपाक के गोंय तुज्या घरा येतले कपेला कडेन तुज्या घरा येतले मागीर कसो भायर सरपाक जाय कितें करपाक जाय तूं पळय नाल्यार विश्वजिताक पळय विचार फोन मारून घरा कडेन लोक येता हजार तेन्ना कितें जाता पळय खंय लिपचो पडटा तो पळय नाल्यार आतांच रूम पळय दुसरो खंय लिपपाक जाय तो हांव सांगता लिपपाक जाय तो रूम पळय तू खेळटाय सध्या लोकां वांगडा इमोशनल लोकांच्या सेंटिमेंटा कडेन खेळटा येदी व्हडली नोटीस ही आतां कितले पेजीसांची ऑलमोस्ट 10 पेजीसांची नोटीस काडल्या व्हडली कडक नोटीस आपल्या भाशेन जे आमकां भंय घालपाक जे कपेलाक लागून झगडटा तांकां नोटीस काडटा हो बिल्डर आनी कोणाच्या सांगण्या वयल्यान ह्या सरपंचाच्या आनी सेक्रेटरीच्या सांगण्या वयल्यान सगळे सेट आसा सगळे मेळोन आनी ती डेप्युटी सरपंच बसती की बेगम ती रावल्या थंय बसती व्हडली करपाक